तियात्र कॉम्पिटिशन्स जाल्ले हाच्या पुरस्काराची वेंचणूक ह्या वेळार आमचे मुखेल सोयरे कुडचोरे मतदारसंघाचे आमदार निलेश बाब काब्राल हांच्या हातांतल्यान जातली. सगळ्यात पयली आमी वळटात ते मेन अवॉर्ड्स. सगळ्यात पयली तियात्र जर जाय जाल्यार उलोवपाक कशी बरोवपाक कशी ते जाय पडटा आनी ते म्हणल्यार आमचे स्क्रिप्ट. ह्या वर्साचो म्हणजे द 13 चिल्ड्रन आणि ह्या वर्साचो तिसरो इनाम फावो जाता तियात्राचे नाव मोनो आवाज. प्रोड्युसर शेरन माझरेलो. I'll call her and tell you. फावो जाता गुन्यांवाची सावली ह्या तियात्राक. प्रोड्युसर द रोजरी हाय स्कूल कुचीरा बांबोली. ताळ्याचे स्वागतान तशेंच मुजगाच्या आदारान माचयेर ह्या वेळार तुमकां आमंत्रण. मोगाच्यालो हो स्लो मोगाच्यालो हो असो बंगोर तुमचे मुखार एक जो जांकां ह्या वर्साचो बेस्ट परफॉर्मन्स पुरस्कार फावो जाता. तियात्र अकादमीच्या ह्या रवींद्र भवनान मडगांव जोड पावल्यान जे आयज लायफ टायम कंट्रिब्युशन टू तियात्र एवॉर्ड 2025 तशेंच आमच्या सगळ्या लायफ टायम यंग जनरेशन आणि हे सगळे पुरस्काराक आमचे मध्ये आमचे मानाचे सोयरे म्हणून पतिता दायसबाई तशेंच आमचो राजन तिलक बाब तशेंच आमचे शर्मिलाबाई तसोच आमचो TTAGचो प्रेसिडेंट एंटनी बाब आमी मोगान श्री शर्मा डॅडी म्हणटा डॅडी बाब तशेंच आमचो वायस प्रेसिडेंट मार्कुस बाब तसोच मेंबर सेक्रेटरी कालूस बाब मागचे फाटल्यान आसले सगळे अवॉर्डीज मुखार आलेले सगळे प्रेक्षक मोगाळ भावानी भयणानो चड काय उलयना कित्याक म्हाका मातशें आनी कार्यक्रम आसा म्हणून हांवें मातशें रिक्वेस्ट केलो की पयलो उलयतलो म्हणून कित्याक मागीर खुबशे अवॉर्ड उरल्यात दिवपाचे. आज तियात्र अकादमी गोवा आमचे एंटनीचे बाबाचे आनी तेजे सगळ्याच्या वांगड्यांनी एक ह्या तियात्र स्टेजीचेर जे काम करता तांकां पुरस्कार आनी बाकीचे गोष्टी करपाक म्हाका दिसता खुबसो आदार करता. आज एंटनी बाबान जेन्ना तियात्र अकादमी हातीन घेतली तेजे वांगड्यांनी खुबशे कार्यक्रम खुबशे आख्खे गोंयभर कार्यक्रम करता आनी हे कार्यक्रम करता तेन्ना एकूच हवेस आसा एंटनी बाबाचो
की आमचे तियात्र जे आसा दायज जे आमकां पुर्वजांनी दिल्लें जशें आज आमचे आज बूक जो आमचो कांतार कोर एडवीन बाबाच्या हातीन आमी बरयल्लो आनी आज रिलीज केलो हितू भितर एकूच विशय ताजो आसा की लोकांक जे तियात्र मोगया आनी तियात्राचे फाटले स्क्रिप्ट आनी बाकीचे सगळी गोष्टी ही फुडें भुरग्यांक मेळोवपाक जाय म्हणून आनी तेजे खातीर एंटनी बाब आनी कार्लोस बाब आनी तेजे सगळे वांगडी हे काम करता हांव तांकां शाबासकी दिता. आज लेझली आमचोच गांवचो तियात्रीस 25 वर्सां ताका तियात्रा भितर कंप्लीट जावन तेजो आयज लायफ टायम अचिवमेंट ताका मेळिल्लो आसा. तशेंच तेजे वांगडा आमचे बाकीचे वांगडी जो सांतान बाब तशेंच जोकी बाब आमी जॅक वेरी म्हणटा ताका आयज लायफ टायम अचिवमेंट एवॉर्ड ताका मेळिल्लो आसा. हांव तांकां 25 वर्सां तियात्राचे पावण्यार काम मायज पावन काम करता आनी तियात्र जो आसा हो आमकां एंटरटेन करता आनी तांकां हांव थँक्यू म्हणटा शाबासकी म्हणटा. आनी अशेंच तुमचे फुडली पिढी जी आज वयर बसलेली आसा म्हणजे एस्टन बाब फ्लॅविया बाय प्रेसिडेंट बाब मारियातून पावन आपली मामी येयल्ली आहा तांकांय ऑल द बेस्ट म्हणटा. कित्याक आज तियात्र जो आहा कितलो हांव पयर असेंब्लीनी उलयल्लो की खंय तरी युनेस्को हेरिटेज ताका खंय तरी एक व्हॅल्यू आसपाक जाय आनी हेजे खातीर आमचो एंटनी बाब आनी आमचो चीफ मिनिस्टर वावरता आनी एक करता तेन्ना एकूच हावेस की खंय तरी हो तियात्र जो आमी आज म्हणटा कितलींच वर्सां पयलीं स्थापना जाल्ली आनी स्थापना जावन आज तेजें मॉडिफिकेशन जालें आसतलें. आमचे खुबशे तियात्रीस भाव म्हाका दिसता एक आपणाचो मोग जो तियात्रार हाडून माचयेर हाडून आमकां दाखयता आनी आतां हांव तालक बाबाक म्हणटालो की खंयचो तियात्रीस बरो तियात्र बरयता जाल्यार तेजे मिनिमम 100 शो जावपाक कांयच प्रॉब्लम ना. अशें करून 100 शो जाता तांकां एक सक्सेसफूल एक आपणाचो कॅरियर करूंक मेळटा आनी जे कोण बरे बरयता आनी आपणाचे एक्टर घेवन बरे दाखयता ताका म्हाका दिसता हावसफूल आसताच. मडगांव म्हणून लोक खूब आसता साक्षीचे हे हावसफूल पूण आमचे रवींद्र भवन कुडचडे लोक खूब येता आनी तेजे खातीर यंग जनरेशन जे आज म्हाज्या हातीन जे फर्स्ट सेकंड थर्ड जेणी प्रायज घेतले तांकांय मागता की इट इज अ प्रोफेशन नो डावट इट्स अ कॅरियर ऑल्सो आनी तुमी आमची मायभास कोंकणी सांबाळपाचें काम तुमी सगळ्यांनी करपाक जाय. तितून फक्त पॉलिटिशियन आमच्या सारक्यांनी सांबाळपाक जायना तुमी जे सगळे सांबाळलेले आसा म्हूण तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी यंग जनरेशन जे आज आमचे शरण बाय ऑस्टीन बाब भायरचे मागीर आमचो मार्कूस बाबान तांकां एकठांय करून तांकां फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज हांगा आमच्या हातीन मेळिल्लो आसा. भुरगेपणान तुमी फुडें वयचे अशें तेंच्या सगळ्यांचे डायरेक्टराचे तशेंच मार्कूस बाबाचे स्वप्न आसतलें की आयचे हे यंग आर्टिस्ट फुडें बरे व्हडले आर्टिस्ट जावचे अशी स्वप्नां सगळ्यांची आसतली. ही स्वप्नां तुमी फुडें व्हरची अशी मागता आनी परतून एकदां तियात्र एकाडेमीक म्हाका हांगा आपले 2 शब्द उलोवपाक दिले म्हूण मनांतल्यान तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मनान कितें आसा तें उलोवपाक म्हाका एक सोयरीक दिलो म्हणून. मनाचे सोयरे आमचे निलेश बाब काबराल आतांच भायर सरून गेले तांकां अर्जंट काम आसा म्हणून. आमचे अध्यक्ष तियात्र अकादमीचे एंथनी बार्बोजा, आमची मानाची सोयरी प्लातिंदा बाय शर्मिला, सिडी सिल्वा सर, आमचे कार्लोस बाब सर आनी तुमी सगळे मानेस प्रायज विनर्स आनी सगळीं हिंगा आसलेल्यांक आयज खरेंच खुशालकाय भोगता हिंगासर तुमच्या मुखार उबो रावपाक आनी 1-2 उतरां उलोवपाक. खरेंच बरें दिसता तियात्र अकादमी इतलो बरो वावर करता म्हणून. काळीज मुरगट्टा थँक्स टू CM, थँक्स टू आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर. तेंच्या आदारान तियात्र अकादमी पावलां मारून न्हू पूण उण्णां मारून फुडें सरत रावल्या आनी तिंकां फुडें येवपाक उर्बे वरीत फुडें येवपाक आदार दिता आमचे मार्कूस बाब. खूब खूब बरें दिसता आनी ह्या वेळार उलोवं दिसता आनी सांगूंक दिसता की मार्कूस बाब आमचो बार्बोस बाब, मार्कूस बाब आनी कार्लोस बाबूच न्हू पूण तेंचे उरलेले
ऑफिसर्स स्टाफ जे आसा दे आर सो गुड. स्पेशल मेन्शन टू माफालदीन. ईच अँड एवरीथिंग शी वील बी डुईंग टू द डॉट. तशेंच विजया आमकां चडशी तीच दोगां जाणां मेळटा. गोडे दुसरी कशीच आसा आसतली बट रियली व्हेरी व्हेरी वंडरफूल स्टाफ ऑफ तियात्र अकादमी ऑफ गोवा. आय वूड लायक टू क्लॅप फॉर देम. व्हेरी व्हेरी नायस. रियली मेटिक्युलस वर्क दे आर डुईंग. थँक्यू सर. युअर ऑफिस इज रियली गुड. तियात्रा खातीर खूब वावर केल्लो दिसती पडटा आमच्या तियात्र अकादमीन. हांवूय ऑर्गनायज करता. खुबशे फावट ऑर्गनायज करता तेन्ना आमकां खबर आसा डिफिकल्टीज येता. आमी रुल्स तयार करता. तियात्र अकादमी आमकां रुल्स तयार करपाक जाणा जावन घेवपाक कितें कशें करपाचें तें पयलींच मिटींग घेता. जशें सरान पयलेंच सांगलां उक्तावणेच्या आपणाच्या उतरांनी मिटींग घेतले तेन्ना आमी आसले. ह्या वर्सा खऱ्यांनी एक प्रॉब्लम आसलो एजीचो. एज हो प्रॉब्लम आमी सगळ्यांनी बसोन तेजो निकाल काडलो. 17 वर्सां पर्यंत आमी तांकां अलाव करचें म्हणून. हांवें आमच्या मॅडम एलिसाक सांगलें की आमकां 17 इयर्स बसून घेवपाक मेवता. जीं भुरगीं पास आउट जावन गेल्या तांकां बसून घेवपाक मेवता. कित्याक अप टू 17 इयर्स चिल्ड्रन्स तियात्राक घेवपाक मेवता म्हणून. बट मॅडम इज टोटली फॉर द चिल्ड्रन. तिका जाय आसली नी भुरगीं तयार जालेलीं. टिचर एलिस तुका सलाम. नया भुरग्यांक तयार केली आनी आमकां दुसरो इनाम फावो जालो. Along with you, Alicia, Madonna, and all your other staff, fabulous work you have done. आनी हांव जाणा की दुसऱ्या पंगडांनी अशेंच केलां म्हणून. पूण जायते फावट अशेंय जाता Okay, की fine. I'll just call. रुल्स आसा. रुल्स केल्ले आसा पूण रुल्सा भायर वयता. Okay, okay. हांव जाणा जायते फावट हांव ऑर्गनायज करता तेन्ना कितलें डिफिकल्ट जाता तें. Waiting, I'll call her. आमकां टफ डिसिजनां घेवची पडटा. हांव म्हणिना सगळ्यांकूच डिसिजन्स लायक जाता म्हणून. टफ डिसिजन्स लायक जाता म्हणून. बट दे आर एक्सेप्टेबल टू अस बिकॉज रुल्स आर मेड बाय अस फॉर द तियात्र टू इम्प्रूव. खऱ्यांनीच बरें दिसता की तियात्र अकादमीन इतलें बरें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलें म्हणून. आनी आमच्या भुरग्यांक वयर काडपाक, ल्हानशा भुरग्यांक थ्रू स्कूल कॉम्पिटिशन आनी थ्रू चिल्ड्रन्स कॉम्पिटिशन वयर काडपाक तेणी खूब आदार दिला. आनी ह्या वरवीं आय एम व्हेरी शुअर फ्युचर जनरेशन, फ्युचर आमची तियात्र मातशी सेक्युअर आसतली. आय एम व्हेरी शुअर अबाउट दॅट. थँक्स टू तियात्र अकादमी. थँक्स टू द गुड वर्क डन बाय युअर कमिटी सर. थँक्स टू यू. तियात्र जे कॉम्पिटिशनाक येता ते थोडेच येता. कला अकादमीच्या तियात्र कॉम्पिटिशनाक येता तेन्ना खूब येता पूण हांगासर थोडे येता. आय वूड हॅव लव टू सी मोर अँड मोर इन्स्टिट्यूशन्स पार्टिसिपेटींग. चड इन्स्टिट्यूशन्स तर पार्टिसिपेट जायत, चड कॉम्पिटिशन जातलें आनी जितलें चड कॉम्पिटिशन जातलें तितली मातशी वयर सरतली. आमकां आमची मातशी वयर सरलेली जाय. म्हाका म्हणलें हांवें म्हटलें सेकंड प्रायज येयला म्हणून तूं म्हाका खोशेक आसा काय म्हूण विचारता. पूण तेच्या परस म्हाजो आन्सर असो की फर्स्ट प्रायज मार्कूस बाबाक गेला म्हणून हांव चड खोशी. कित्याक म्हाज्या बाराबरचे दुसरे आसले तिणी जे तियात्र पळयलेले तिणी म्हाका सांगलेले मार्कोसाचो तियात्र हे फाटी खरेंच बरो जाला, तेका फर्स्ट येवंकूच जावो. क्रेडीट गोज टू द जजीस. खऱ्यांनी जजीसांनी बरें काम केलां. इट्स नॉट अ इजी जॉब टू डू जजमेंट. आय ऑर्गनायज. आय नो जायते फाटी जजीस म्हाका येवन सांगता बाबा म्हाका जज दोन नाका, आपणाक आयकोचें पडटा. बट थँक्स टू दीस टायप ऑफ जजीस हू स्टँड फियरलेसली अँड गिव गुड डिसिजन. थँक यू व्हेरी मच. तियात्र अकादमी ऑफ गोवा. देव बरें करूं. खरेंच खूब तुस्त करून दिसता एंथनी बाबाली. म्हाका दिसता आमी दोगांनी बरोबर जो मातसो फुडें फाटी चार्ज घेतला. हांवें रवींद्र भवन आनी तियात्र अकादमी. म्हणून आज पर्यंत आमी काम करताले पूण तियात्रांची तळमळ आशिल्लो आनी पोटा सान म्हणजे वयले वयर न्ही. तो ज्या तरेन काम करता तो खंयच्या वेळार दोना वडील जेवपाक बसला चला बाब मातशें आत आसलें मातशें मिटींग घेता आमी मातशें एकट्यान अरे पळय ताका ना पसून म्हणपाक जायना. इतलो तो पर्सनली तागे तशी आहा आनी तो मोगान इतलें उलयता आनी इतलें मोगान तो तियात्राचें काम करता ही खरी व्हडली गजाल. कित्याक फाटीं मदीं पेपराक घेताले तियात्र बंद करपा सोदल्या आनी कितें म्हणटा तियात्र बंद करपा तियात्र नेटान सुरू करपा लागल्या आनी पयलीं परस आनी नेटान जालें.
आता लोकां थोड्या लोकां पोटान दुखता तें आसता आमची गोंयची ते आमची गोंयांत थोडीशी क्रॅप मेंटेलिटी आहात पूण ताका लागून आमी मुखार पावताय आमचे पांय मोडपी जर कोण नाशिल्ले आमी मुखार पावत नाशिल्ले सो आमी डबल नेटान आमी वयर सरतात आनी एक खरीच तोखणाय करपाची तियात्र अकादेमी फंटास्टीक काम करता रवींद्र भवन इज मेंट फॉर तियात्र ड्रामा एवरीबडी एवरी आर्टिस्ट रवींद्र भवन मोग्यांनी सरकारान रवींद्र भवन तुमी जेन्ना जेन्ना गरज आसा फक्त अवेलेबिलिटी सद्या डिमांड वाडला ताका खबर आसा डेली शोज जातात इट्स अ गुड सायन आनी हांगा सगळे यंग जनरेशन बशिल्ले आसा हांव स्वता हांगा तांच्याकय सांगता की बाबा तुमी तांकां सांगात तियात्र बरो चलता तियात्र कॅन बी अ गुड प्रोफेशन जसो अमिताभ बच्चन थंय जावपाक शकता पिक्चरान तशें आमच्या तियात्रांनी अमिताभ बच्चन जावपाक शकता हिंगा ज्या नेटान तियात्र चलता तशें सो दीस कॅन बी अ गुड एक्झाम्पल टू ऑल द यंगस्टर्स तियात्र करपाक सिरियसली घ्या जांकां टॅलंट आहा फाटल्यान रावनाका सरकार तुमचे बरोबर आसा रवींद्र भवन तुमचे कडेन आहा आनी आतां एक रवींद्र भवन 500 कडेन जाले सो यू हॅव फॅसिलिटीज तुमकां शो करपाक पयलीं नासताले पयलीं ती चुट्टा थिएटर आसताली आतां बरी फॅसिलिटी आहा रवींद्र भवनान तर बेस्ट आतां कोंकणी पिक्चरां येवपाक लागल्या तीय रवींद्र भवनान दाखोवपाक जाता आतां बरे भशेन स्क्रीन वयल्यान येता सावंड वयल्यान येता सकयल स्पिकर बी आनी जवळ जवळ आयनॉक्सा भशेन परफेक्ट सावंड सिस्टम आशिल्ली थिएटर रवींद्र भवन जाला इनफॅक्ट चड बरेंच जाला ताजे परस सो इतली सगळी फॅसिलिटीज तुमकां आसात करपाक गरज आसा ती तियात्र करपा आहा पिक्चर करपा आसा कोंकणीन करीत रावात बाबा आतां मुगे क्लाउडिया इवनिंग आसा शो 7:30 कळ्ळें मुद्दम चोयात क्लाउडिया हांवूय तुमचे भशेन संगीताचो मोगी सामको तियात्र ड्रामा कितें हांवूय पिसता एंथनी बाबा भशेन एक जर कातार वाजलें जाल्यार आरे पा ताणें कितें बरें वाजयलें न्ही सामकें हांवें तें यूज पसून केला बँड कितलें मुगे ड्रामान सो ही एक तळमळ आमकां प्रत्येक गोंयकार आसा खंयचो गोंयकार म्युजीक वाजताना तो पट करून अशें पळयना असो एकटोय आसपाना हे गोंयकाराच्या रक्तान आसा आनी तें नव्या पिढीन सगळ्यांनी सांबाळपा जाय आनी ते जर बरें सांबाळत आमचो तियात्राचो फुडार आमचो कल्चरल फुडार एकदम बरो आसतलो आनी गोंयकार इज नोन फॉर देर बेस्ट परफॉर्मन्सीस हांव तुका फोटो ना जॉन बाप गेलो जॉनाक आमी जॉनान म्हागे 2-3 पिक्चरां काम केलां म्हाका एकदां हिंदी आमी एडिट करता न्ही तेन्ना ते भायले कोण ये कौन एक्टर है ये बॉम्बे आ सकता है क्या पळय सो इतले आमचे लोक आमी भायर वचपाक सोदनात पूण आज आमी भायर वचपाचो खूब स्कोप आसा आज एक्टींग डिरेक्शन टेक्नीक कॅमेरा म्युजीक आमचे सगळे जर तुमी जर पयलीं एंथनी बाब गोन्साल्वीस कोण विसरपाक शकता आज बॉम्बे फिल्म इंडस्ट्रीन जर म्युजीक करपी कोण आसा जाल्यार ते गोंयकार आहा सगळे नोटेशन बरोवन दाखोवपी कशें वाजोवपाचें सगळें सो देर इज लॉट ऑफ स्कोप गरज आसा आमची इच्छा आमकां करपा जाय म्हाका व्हडलो जावपा जाय पूण सदांच सर्वीस ही करता आसतना ही कलेची सेवा आहा ही निस्वार्थीपणा म्हाका कितें तरी पुश करपा जाय हांव ताका फाटीं ओडटलो हाका ओडटलो ताका हें करतलो हांव मुखार वतलो जाल्यार जावची ना तुमचो फोकस तुमच्या कलेचेर दवरात तुमी जें काम करतात ताजेर दवरात 100 तांकां ह्या वेळार मानशीन तशेंच एक पत्र फावो जाता दुसरें इनाम फावो जाल्ले जॉय ताणें ताचेर बाबाडोनी दुसरें इनाम फावो जाता आर्ना प्रदेश नायक सोंग फुडले सुवातेर तियात्र अकॅडमीन जे ताणेंनी बायलेंची उर्बा वाडोवया तियात्राचें नांव गुन्यांवाची सावली तियात्राचें नांव मोनोवास Tonal de Silva character Rosemary तियात्राचें नांव मोनोवास Clea Veloni Fernandez character play केल्लो Catherine the best comedian female first prize वेता उर्वी विजय
आणि मुखार नेथन पिंटो. मोगाच्यानो तुमचे मुखार नियेरा. आणि ह्या वर्साचो तुमचे मुखार एनवी बर्गोसो. मागता भुरग्यां लागीं फुडें येवन लायन करून रावची. द बेस्ट दुएट कॅटेगरी, द बेस्ट डुओ कॅटेगरी, ताचे उपरांत बेस्ट ट्रिओ आनी बेस्ट क्वार्टेट. आणि ह्या वर्साचो पयलो बेस्ट दुएट कातरगांव तुमचे मुखार ह्या वर्स आणि ह्या वर्साचो पयलो बेस्ट ट्रिओ फावो जाता Pereira, Wilcrist Rodriguez, Kinosha Fernandez आणि Megan Pereira. कातराचे नाव तेच करूया. तियात गुन्यांवाची सावली. मोठ्यान ताळयो जावंली. त्या भुरग्यांनी तोकूस घेतलो. तांचे तोकूस आतां त्या वेळार फारीक जाता. तुमच्या ताळ्यांनी तांची बाबा दिवया. आणि ह्या वर्साचो पयलो इनाम इन द बेस्ट क्वार्टेट कॅटेगरी फावो जाता तुमचे मुखार द बेस्ट कोरल सॉंग द टीम इग्सो. सगळ्यांक पोरबी मुखार रसल. आणि ह्या वर्साचो पयलो इनाम फावो जाता फुडली कॅटेगरी द बेस्ट तियात गुन्यांवाची सावली. बरं लागली ह्या वेळार मातशी येवच्यो. मुखार डेनिस ओलिवेरा. आणि ह्या वर्साचे तुमचे मुखार त्या वेळार ऑस्टिन्सन. सॅमी ब्रागांझा, नॉर्बर्ट कोता, मानवेलीन रॉक, तशेंच क्रिस्तान The best costume award
Sir Eric de Mello. तशेंच आसले जोकी दायज वर्साचे द बेस्ट स्क्रिप्ट दुसरे आनी ह्या फावो जाता ऑस्टिन सुकोरो रॉड्रिगेज तियात्राचें नांव गुन्यांवाची सावरी. तुमचे मुखार ऑस्टिन रॉड्रिगेज. नाव फावो जाता अलिशा माली मेनेझेस तियात्राचें नांव गुन्यांवाची सावरी. सर हो पुरस्कार स्वीकारतले. मागतां सी डी सिल्वाला एक्शन फावो जाता मार्कोस गोन्साल्वेस तियात्राचें नांव एक जुओ. दुसरे सुवातेर सान्निली तिका बरोवपी फुडल्या तियात्राची वळेरी अशी एक जुओ प्रमाणपत्रां स्वीकारतना बाय वेल्बी. फुडले सुवातेर आवय मोरो मावशी उरो. आमचे मुखार माचेर आसा तियात्र अकॅडमीचो आख्खो पंगड. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाचे नांवार हांव तुमकां सगल्यांक आजीर आसलेल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत बरी देव बरें करूं म्हणटा आमचे सर्गेस्त पाय तेआसीस आगोस्तीन फेर्नांदेजाच्या उगडासा दिसा निमतान लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ तियात्र एवॉर्ड्स 2025 बाब लेस्ली पेरेरा, जोकी एल फेर्नांदीस आनी सांतानो पेरेरा. तेच परी सर्गेस्त रेजिना फेर्नांदीस हाचे उगडासा दिसा निमतान यंग अचिव्हर्स एवॉर्ड्स पियर्सन डिकॉस्टा, फेविला फेर्नांडीस, मारिया स्विझर अफॉन्सो आनी एस्टन सुआरेसाका. तेच परी बाब एडविनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आजच्या दिसाक ताणें रिलीज केल्लो आपलो पुस्तक कांतार कोर आनी तेका घडून हाडलेल्या 13th तियात्र फेस्टिवल कॉम्पिटिशन हाच्या सगल्यांक जो इनाम फावो जाल्ले तांकां काळजांतल्यान दिनवासता आजचे मानाचे सोयरे बाब निलेश काब्राल हांकां, मानाची सोयरी बाय प्लातिल्ला अफॉन्सो ई डायस. तेच परी खास आमंत्रीत श्रीमती शर्मिला फेर्नांदीस, सर्गेस्त जो आगोस्तीन फेर्नांदेजाची नात आनी बाब राजन तालक, अध्यक्ष राजन प्रवीण बावन मारगांव. काळजांतल्यान आमच्या सगल्या एक्झिक्युटीव कमिटी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा एक्झिक्युटीव कमिटीच्या नांव तुमकां सगल्यांक एक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कळीत करता की आमचो हो प्रोग्राम एक्चुअली डिसेंबरा 4 तारखेर जावपा आशिल्लो पाय जुआंव आगोस्तीन लायफ टायम कंट्रिब्युशन एवॉर्ड्स. हे डिसेंबरा 4 तारखेर जाता ताची बर्थ एनिवर्सरी दिसाक. पूण ZP इलेक्शन जाली आनी हो प्रोग्राम आमकां इलेक्शन कमिशनरान आफ्टर इलेक्शन कर म्हूण आमकां पत्र बरयलें आनी आमी मागीर आमकां हॉल मेळना जालें आनी आयज आमी शिकी तो प्रोग्राम हांगासर घडोवन हाडटा रवींद्र भवन पाय जुआंव आगोस्तीन ह्या सभागृहांत. आनी तेच बरोबर ह्या एवॉर्डा बरोबर यंग अचिव्हर्स एवॉर्ड 2 चेडवां फिमेल 2 मेल हांकांय हांगासर आयज एवॉर्ड. तेच परी बाब एडवीन मास्टर कंपोजर आनी फास्टस्ट कंपोजर हाचो कांतार हो
कांतार कोर हो पुस्तक आयज रिलीज जाता. तेच परी 13th चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन हाचो पयलो दुसरो तिसरो इनामां हांगासर वांटणी जातली. तेच परी बेस्ट सिंगर आनी सगळी तियात्राची जी एवॉर्ड्स आसा ती आयज हांगासर आमी तांकां दितले. तेच परी आमी हो प्रोग्राम डिले जाल्ल्या बद्दल आमी सॉरी म्हणूंक सोदता जितले एवॉर्डी आसात तांकां. कारण एक एवॉर्डी आमचे बाय मारिया ताणें आमकां पयलें गमयल्लें आनी आमकां सांगिल्लें आपूण आपणाचें काजार आसा आनी आपूण काजार जातूच दुबाय वेचें आसा म्हणून. सो आमी एक्चुली आमकां फॅमिलीक वो कोणाक एवॉर्ड दिवंक मेळना. पूण आमची इलेक्शन आयले मदीं आनी हो एवॉर्ड डिसेंबराचे 14 तारखेर आशिल्लो एवॉर्ड आयज आमी दितात. त्या बद्दल आमी ताचे आवयक हो एवॉर्ड घेवंक परवानगी दिल्या. अशें कायद्या प्रमाणें जायना. पूण आमची जे इलेक्शन आयलें आनी कोड लागलो आनी इलेक्शन कमिशनर आमकां हो प्रोग्राम करूंक मागीर सांगलें इलेक्शन जातूच. सो ते पासत आमी बाय मारिया फेर्नांडीस हाचो एवॉर्ड ते हांगासर ना दुबाय आसा त्या कारणाक ताचे आवय लागीं आमी हो एवॉर्ड दितले. देव बरें करूं. आमच्या आयच्या ह्या दिसा चीफ गेस्ट आसा आमचे आदले PWD मिनिस्टर आनी कुचोरेचे आमदार बाब निलेश काब्राल. तेच परी गेस्ट ऑफ ऑनर आसा फामाद कांतोरीस्ट एक्टिस्ट कॉमिडियन बाय प्लातिल्ला आनी रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन स्पेशल इन्वायटी म्हूण आसा बाब राजन तालाक आनी आमच्या पांय जुआंव आगुस्तिनाची नात हांगासर आसा बाय शर्मिला फेर्नांडीस आनी आमचे सगळे तियात्र अकादमीचे वांगडी हांगासर आसात. मेंबर्स वायस प्रेसिडेंट स्टाफ आनी सगळ्या आमच्या ह्या प्रोग्राम पळोवंक येयल्ल्याक हांव येवकार दिता. आनी थोड्याच वेळान हो आमचो प्रोग्राम सुरू जातलो.